येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. 5 दिसाची चवथ सोंपतकच गोंयांत राजकी खतखत्याक ओतो. काँग्रेसीचो आमदार मायकल लोबोची दिल्लीत गुप्त भेट. भेटी वयल्यान काँग्रेसीत संभ्रम. ह्या सप्तकात हवामान सुके, पूण कांय वाठारांनी 5 दिसां खातीर पावसाचो शिवर. आयज अकस्मात पावस पडपाचो हवामान खात्याचो अदमास. घेवपाक लायल्या खाशेली शिटकावणी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कुडचड्यार बेकायदेशीर रेंव काडपी कामगाराक फारपेट केल्ल्या प्रकरणात पुलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. खून प्रकरण आनी बेकायदेशीर रेंव काडप अश्यो 2 वेगवेगळ्यो केशी पुलिसांनी नोंद केल्यात. ह्या गोळीबाराक जापसालदार आशिल्ल्या मनशाचो सोद घेवपा खातीर 5 पंगड तैनात केल्यात. 5व्या पंगडाचो मुखेली फोंडा डीवायएसपी CL पाटील जावन आसा. कुडचड्यार जो रेती वेवसाय जो करतात त्याचे खातीर जी मर्डर जाल्ली, ह्या मर्डरीचे आज जो SP आसा सेमी तावारीस हेचे कडच्यान जेन्ना आमी विचारले तुमचे फॉलोअप खंय म्हणल्यार जाला, त्या टायमार SP सेमी तावारिसान सांगले की त्यांची जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा हे इन्व्हेस्टिगेशन सामकें क्लोज पावले कडेन आसा. आनीक ह्या केसीचो जे लोक बोवाळ मारताले की आमी ह्या पुलिसेच्यान डिटेक्ट करपाक जातले काय ना म्हणून ती हे आज सेमी तावारीस जो SP आसा तेणी दाखोवन दिले कडेन आसा की ही केस आमी आसा ती डिटेक्ट करतलेच म्हणून. आनी ह्या केसी खातीर ही डिटेक्ट करपाक जाय म्हणून ऑलरेडी 4 टिमी तेणी काडले कडेन आसा आनी आज 5वी टीम काडले कडेन आसा. आनी 5वी टीम जी आसा एका लीड करतलो फोंडेचो डीवायएसपी CL पाटील वो आज रुजू जाले कडेन आसा. आनी तेणे हे केसी हातीन घेतले कडेन आसा. आज जेन्ना SP विचारले त्या टायमार SPन सांगले की आमी जायती टिमी काडल्या, आमी जायती इन्व्हेस्टिगेशन आमचे चालू आसा, सगळे तरेन तेंचे चालू आसा. आनी लोकांनी अशें समजोवचें न्हय की आमी ही केस डिटेक्ट करपा ना अशें म्हणत. आमी केस ही डिटेक्ट करतली. हो इन्सिडेंट रातीन जाल्ले कारणान पुलिसे मुखार एक व्हडली चॅलेंज आसली. तेही त्यांनी सांगले कडेन आसा रातीन जावं या दिसान जावं ही चॅलेंज आमी एक्सपेक्ट करतले आनी ही केस डिटेक्ट करतले म्हणून. ह्याच बरोबर जे जे टिमी आसात ह्यो खुबश्यो टिमी ज्यो आसात ह्यो 5 टिमी टोटल आज जाले कडेन आसा. ह्यो 5 टिमी ह्या हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करतात. आतां पळोवचे पडटले की खंयची टीम जी आसा ही केस डिटेक्ट करता म्हणटा. ह्या प्रकरणाक लागून थळावे खूब फुरियस जाल्यात. जायत्या जाणांक ह्या प्रकरणाचो निवाडो जातलो असो दुबाव लेगीत आसा. पूण पुलिसांनी खुन्यांचो सोद लावन एक केस सोडोवपाक लागीं आसात अशें SP सेमी तावारिसान सांगले. बेकायदेशीर रेंव खणपाच्या प्रकरणात सध्या 25 वयर लोकांक चवकशे खातीर हाडल्यात. खण चलोवपी असो आरोप आशिल्ल्या 5 जाणांक अटक केल्या, पूण 2 दिसांनी तांकां सगळ्यांक जामिनाचेर सोडले. पुलीस अधीक्षक सेमी तावारिसान कितें सांगलां तें आयकात. जी कुडचड्यार जो इन्सिडेंट जालो, जी मर्डर जाली तेजी अजूनही फॉलोअप खंय जाल तुमगेले खंय आसा? फॉलोअप म्हळ्यार इन्व्हेस्टिगेशन इन ऑल एंगल्स चालू आसा. आमी डिफरंट टीम्स केले, डिफरंट टीम डिफरंट डायरेक्शनान काम करताय. कितें पॉसिबिलिटी आसा ती आमी फायंड आउट करताय. डिफरंट कोणचे पळय लायकली हितून इन्वॉल्व आसपाक शकताय तांकां इंटरोगेशन चालू आसा. क्रायम ब्रांच आमकां एसिस्ट करता आनी सिनियर ऑफिसर जायते आमी डिप्लॉय केले आनी फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. कितें अशी टिमी खंय धाडले कडेन बी आसा तुमी? ना, सद्याक हिंगाच चालू आसा इन्व्हेस्टिगेशन कितें आसा तें डिफरंट एंगल्स. पण तेजे ओनर बी कोण कळ्ळे कडेन आसा? जी बोट मेळ्ळी तेजी बोटीचे ओनर ते सगळें इन्व्हेस्टिगेशन केलां. ती सेपरेट केस रजिस्टर केल्ली आसा रिगार्डिंग इलिगल सॅड एक्स्ट्रॅक्शन. तितून आमी ऑलरेडी 5 जाणां अरेस्ट केले. बाकीचे आयडेंटिफाय जाले. बोट कोणाची ती खंयचे ट्रक ट्रान्सपोर्टेशन करताले ते आनी खंयची मेशिनरी यूज जाताली ती. डिसायड्स जे पळय ऑपरेट करताले ते तांकां ऑलरेडी अरेस्ट केले, तांकां ऑलरेडी बेल आउट जाले. लोक म्हणटात की रातीन इन्सिडेंट जाल्लो आनी की सॉल्व जावपा व्हेरी डिफिकल्ट म्हणत. कितें दिसता तुका ह्या हेजेर? तशें कांय ना. क्रायम म्हणटा ती रातीन जाता, दिसान जावपाक शकता. सो आमचें काम तें तितून ते क्रायम कोणें केल्या आनी ताचे फाटल्यान कोण आसा ते. सो ह्यो सगल्यो पॉसिबिलिटी तकल्यान घेवन मनान घेवन डिफरंट टीम ज्यो आसात ते तांकां टास्क दिला आनी ते आपआपलें काम करतात. जर केस डेफिनेटली सॉल्व जाता. लोक जे उलयतात तांकां तूं कितें सांगपाचो? लोकांक सांगपाक शकता पुलिसांचेर कॉन्फिडन्स दवराय.
we are trying all our best and this case will be solved. गोवा 360 खातीर मडगांवच्या रमेश नायक राव. आमदाराच्या फुटाफेटीवेल्यान काँग्रेस सध्या संभ्रमात आसा. काँग्रेसीन बंडखोर म्हूण जाहीर केल्लो कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो काल दिल्ली आसलो. पूण काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर म्हणटा ताका ह्या विशीं कांयच खबर ना. पूण अजापाची गजाल म्हळ्यार मायकल म्हणटा तो दिल्ली काँग्रेसीच्या कार्यावळीक आसलो. पूण ही गजालय प्रदेशाध्यक्षाच्या लक्षांत नासली. काँग्रेसीचे कांय आमदार केन्नाय पक्षाविरोधात बंड करून भाजपांत शामील जावंक शकतात अश्यो वावड्यो कित्येक म्हयन्यासावन चालू आसा. ह्या फाटभुंयेर काल रातयां काँग्रेसीचो आमदार मायकल लोबो दिल्ली सावन दाबोळी विमानतळार देवलो. थंयसर ताका मिडियान प्रश्न विचारलो. मायकलान दिल्ली अमित शहांची भेट घेतल्या अशी वावडी आसा. पूण मायकल ह्या घडामोडीचेर कांय उलोवंक ना. तो दिल्ली काँग्रेसीच्या कार्यावळीक गेल्लो अशें रजाव तांणी दिलें. आयकात मायकलाक आनी त्या उपरांत पाटकरान हाचेर दिल्ली जाप. सर आज अमित शाह कडेन मिटींग जाली. कितें जालें मिटींग सर? कोणाची मीटिंग झाली? अमित शाह कडेन. कोणाकडे मीटिंग झाली? अमित शाह कडेन मिटींग जाली सर आज. अरे माझी गाडी गाडी थिंगा सर, गाडी थिंगा दवरली आमी. हा सर, 9 तारीख रिजायन जावपाचो अशें आयकलां. हा 9 तारखेक. हा सर. रॉंग इन्फॉर्मेशन. सर कित्याक गेला? कित्याक वॉट वॉज द रिजन? आम्ही दिल्ली वचूंक जायना. जाता सर, गाडी कित्याक वचपा जायना? हा सर, कितें रिजन? वॉट वॉज द रिजन सर? हा मीटिंग आली. सर केसली मिटींग जाता सर? काँग्रेसची मीटिंग. हां, सो वॉट वॉज द सर डिस्कसिंग जाला मिटिंगेचें? रॅली आली. रॅली. हां, कितें म्हणून रॅली आसली सर? रॅली आली तुम्ही सगळ्यांनी दाखयला मात्र रॅली. सर कितें सांग सर, तुमी आज गेले कितें? 9 तारीख काय ना न्हू सर. म्हारगायेची रॅली आसली. सर रिजायन जावपाचो बी अशें आयकलां काँग्रेसीच्यान. म्हारगायेची रॅली आसली आनी काय? हां, म्हारगाय आनी काय ना सर? काय हां, काँग्रेस पार्टीची. पूण तुमी सर अमित शाह कडेन गेले अशें आयकलां, मिटींग आसली अमित शाह कडेन म्हणून. कोणें तुवें फिक्स केल्ली मीटिंग? हांव न्हू फिक्स केलें अशें एज पर द दीस सर सोर्सीस. सोर्सीस कोणाचे देव? हां सर. हां तुमचे ओन सर सोर्सीस? सांग सर. कितें काय ना सर. काय ना न्हू? काल मायकल लोबो दिल्लीच्यान येयले. म्हणजे अशें सगळ्याक चर्चा चालू आसा की बीजेपीन वचपाचो आसा आनी 9 तारखेक कितें रिजायन जातलो म्हणून अशें कितें आयकपाक येयलां. That is this question you have to ask him. How can I answer on यू आर द this? काँग्रेस प्रेसिडेंट न्ही, तुका खबर आसपाक जाय की तुजे आमदार सध्या खंय आसात ते. दिल्लीच्यान आयला पळय तूं म्हणटा that I have seen on media only last night. I was not aware that he had gone to Delhi or why he had gone to Delhi. Where he had gone, you have to ask him. No? How can I answer on? तुमच्या पार्टीचे प्रेसिडेंट पदयात्राचेच मिटिंगे खातीर काँग्रेसीचे पदयात्रेचे मिटिंगे खातीर गेल्लो म्हणटा. जर तो काँग्रेसीचे That I have come to know through your media only. Last night when he had seen by, he had said I had gone for that culture, Hallapur. पूण हांव म्हणटा जेन्ना पार्टीचेच मिटिंगेक तो वयता तेन्ना पार्टीचो प्रेसिडेंटाक अवेल आसना काय म्हणून. I am not aware if he. म्हणजे खंय तरी मिसकम्युनिकेशन लास्ट मायकल लोबो केन्ना मेळ्ळो? आनी मीटिंग बीन कॉल आनी खंय तरी मिसकम्युनिकेशन अशें दिसता. म्हणजे तुमचे आमदार तुमच्या कॉन्टेक्टानूच ना अशें दिसता. खंयचे आमदार कॉन्टॅक्टान? आता मायकल लोबोचेच example I think again and again I don't want to comment on the same issue. As a Congress party, what is party's decision on all the MLAs? I have been telling this for last 3-4 months. Again and again, don't ask the same question. Regarding those 2 MLAs, I have categorically told. My in charge also has told. So let's not discuss on that same topic. Regarding all the other MLAs are in touch. बाकीचे एमएलए कडे मीटिंग घेतले तुम्ही? बाकीच्या एमएलए कडे आम्ही कॉन्स्टंट टच. वी आर मीटिंग. CLP लिडर कित्याक डिले जाता अजून? CLPचे पयरूच सांगला मरे that on 11th or 12th our AICC in charge will also come. Mukul Vasnikji also will come and will decide. असेंब्लीच्या टायमार लिडर ऑपोजिशन जावपाचो सांगला on 11th or 12th. जाल्यार आमदार फुटपांच्या मार्गार आशिल्ली काँग्रेस आता भारत जोडो यात्रा आयोजीत करता. सप्टेंबराच्या 7वेर काँग्रेस भारत जोडो यात्रा म्हण 12 राज्यांतल्यान पदयात्रा काडटले. काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान सांगले. 7 तारखेच्यान पूर्ण देशभर इंडियन नॅशनल काँग्रेस भारत जोडो यात्रा जी 12 राज्यांतल्यान म्हणल्यार 10 राज्य आणि 2 युनियन टेरिटरी असे जवळ 3570 किलोमीटर ही पदयात्रा आमचे लीडर श्री राहुल गांधीजी
कन्याकुमारी टू काश्मीर ही चालू जाता. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. राज्यांत काल आयतारा लोकांनी पुजा, घुमट आरत, दिंडी, फुगड्यो घालून गणपती मुखार चवथीचो घोस्त काडलो. लाडक्या बाप्पा बरोबर सुख दुख्खाच्यो बऱ्योच गजाली केल्या उपरांत भुरग्यांनी मजा मारल्या उपरांत सांजवेळार 5 दिसाच्या गणपतीचे मुर्तीचे विसर्जन जाले. पळोवया विविध वाठारांतले कांय उमेदीचे खीण.
या सप्तकात हवामान सुके उरतले. फुडल्या 5 दिसांक कांय वाठारांनी पावसाचो शिवोर जातलो असो अदमास IMD उक्तायला. 9 तारखे उपरांत पावसात वाड जाल्ली पळोवपाक मेळटली. आयज अकस्मात येवपी पावसाक लागून प्रवास करतल्यांक खाशेली काळजी घेवपाची शिटकावणी दिल्या. जाल्यार आयचे चडावात आनी उणे तापमान 31 ते 24 डिग्री सेल्सियस उरतले. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां परत पळोवपाक गोवा 365 मोगासचो.